सुकुर बाब तुझे बॅकग्राऊंड मातशें सांगशी, कितले वर्सां काम केल्या, खंयचे मोर लेस कितले तियात्रांनी? हांव भुरगेपणांत एमएचएर स्टेजीर 1971 चडलो, जेन्ना हांव 11 वर्सांचो आसलो. कोणाच्या? आमच्या वाड्याच्या तियात्रांत, फेस्ताच्या. उपरांत 1983 वर्सा 82 वर्सा रे मिकोलासाचो कित्याक उपकारलें, प्रोफेशनल स्टेजीर हांवें एंट्री मारली. आनी तेज्या उपरांत आतां सुमार 3 वर्सां जालीं, आजुनूय हांव पाडकांचेर आसा. 53 आनी ऑल्सो तूं बोथ रोल प्ले आनी सिंगींग करता? हांव कांतरां बरयतां, कांतरां म्हणटा, हांव तियात्रूय बरयतां, एक्टींग करतां, सिंगींग करतां, सगळें ऑलराउंड. फेवरेट रोल खंयचो तुजो? फेवरेट रोल म्हाका चडसो जाणट्याचो पडटा. जाणट्याचो रोल मे बी इमोशनल, मे बी सारको कडक, असलोय रोल करता. आतां तुजे लायफान, तुजे जिवितान तुवें पळयलां की तिया तुजे बॉम्बे आसले पळय ते सेंटर, आतां गोंया जाले, ताजे पॉझिटिव्ह आनी नेगेटिव्ह कितें? पॉझिटिव्ह म्हणल्यार अशें, आदले पळय आमचे बॉम्बेचे 8 आसले, तशे परी आमचे सी अलवारी, सेबी कुदी, प्रेम कुमार, हे सगळे कोण बॉम्बे शहरांतले सगळे देवाधीन जाले, आमचे मदें ना. त्याच पासून तियात्र बॉम्बे शहरांत उणें जावपाक लागले, पूण आतां गोंयांतल्यान तियात्र आतां मुंबय वता. पयलो प्रिंस जेकबूच वेतालो, पूण आतां जायते तियात्री साप आपले तियात्र घेवन थंयसर येता आनी त्या लोकांक तियात्राची आवड दिता आनी उमेदीन दवरता. ते बरें गजाल, कित्याक हांगासर जाता आनी ते एक्सपोर्ट जाता. एकदम बरी गजाल, हांगासरूय जाता, मुंबयतूय जाता, आनी इंग्लंड युके भरपूर जाता. म्हयन्यान 3-4 पासून जाता तियात्र सारके. हे जाग्या शिवाय बॉम्बे आनी लंडन हॅन्स्लो, त्याच्या शिवाय आनी खंय वचूंक जाता? तियात्र ऑस्ट्रेलियाक पावला, टोरोंटो कॅनडाक पावला, पुर्तुगालाक पावला, आनी हेर साबार देशांनी पावलेलो आसा. तशें बरी आमचो सेमी तावारी तियात्र घेवन भरपूर जाग्यांचेर गेला. तूं TAGचो वायस प्रेसिडेंट आसा, ताचे स्ट्रेंथ आनी विकनस कितें, डिफिकल्टी कितें, अडचण कितें आहा? आनी डिफिकल्टी म्हणल्यार आमकां सद्याक कांय डिफिकल्टी येवंक ना, कित्याक गव्हर्मेंटाचो फंड आमकां येता, ताचेर आमी जायत्यो नव्यो नव्यो स्किमी हाडलेल्यो आसात. जशें बरी आतां भुरग्यांचो तियात्र, इस्कॉलाच्या भुरग्यांचो तियात्र, 5 तियात्र हाडलेले आसात. ताच्या उपरांत रोखडोच हायर सेकेंडरी आनी कॉलेज ताचो जातलो, तातूंत 8 एंट्री येयलेलो आसा. ताच्या उपरांत चिल्ड्रन तियात्रूय जातलो तो भुरग्यांचो. आनी जमिना वयलो खेळ तुमी करतात? हय, तोय आमी करतात, जो कार्नावलाच्या उपरांत जातलो, पूण आमी आतां थारायलो तो कार्नावलाचे पयलीं करपाक, कित्याक तो बरेच जाण पडटा. हय, लँटान पडटा. हय, आनी तियात्राचे आमचे तियात्रा कडेन आनी येवजण आसा, आमी आतां म्युजीक स्कूल सुरू करपाचे आसा, जातून आमी रो इंस्ट्रुमेंट शिकोवपाचे आसा भुरग्यांक. सगळे आमी दिताले, ट्युटर आमी दिताले, इंस्ट्रुमेंट आमी दिताले, जे बरे ट्रम्पेट, सॅक्सोफोन, क्लारिनेट आनी ट्रोम्ब, ह्यो ट्युशन आवडीन जाता, सावथाकूय जातले आनी नॉर्थाकूय जातले. व्हेरी गूड, व्हेरी गूड. तुज्या हिस्पान तियात्र फुडें वयता काय फाटी वयता काय एका जाग्यारूच उरल्या? ना, तियात्र बरोच फुडें गेलोलो आसा, कित्याक आतां एक तियात्र भायर काडटा लोक रावता तियात्रा पासून, पूण आतां हॉलां बंद जाल्या कारणान प्रॉब्लम तियात्र चालू आसा आनी कांदोळी जाता दांडो, पूण लोक रावता अशें तियात्र केन्ना भायर येतले आनी पळयतले अशें. हॉलाचो प्रॉब्लम कशें सॉल्व करपाचो? आनी खंय स्कॉलान बी वचोंक जाता तांच्यांनी? खंय गेले पासून जाल्यार तो साऊंड तुका साऊंड मेळना, प्लस कॉमर्शियली वायबल जावपाक तुका 800-900 लोक जाय नाजले, कित्याक आतां मार्गाय मार्गाय घालतलो जाल्यार 70,000 सुमार तुका दीस पेजूच जाता. बरें बरें, तें कवर जावंक जाय, रिकवर जावंक जाय, ना डायरेक्ट लॉस लॉस. आजे आजे फुडें कितें प्लॅन, कितें फ्युचर प्लॅन? प्लॅन तुवें खूब CD बी काडल्या न्हय? दोन हांवें 25 ऑडियो काडल्या, ऑडियो 8 VCDs काडल्या. त्या भायर हांवें तियात्रूय बरयल्या, दुसरें ऑल इंडिया रेडिओची भारतीय घातलेल्यो संगीत खेळ. आनी ऑल इंडिया रेडिओच्या तियात्र जाता काय जायना ह्या दिसांनी? जाता, पूण तितले जायना, तितले जायना. पयले सुमाराक सुमार जातले न्हय? दोन सुमार आतां म्हयन्याक एक जाता असो दिसता. ओके ओके ओके. तवें जाल्यार तुजे रेजिस्टर्ड आसत तुजो संघटन जाल्यार तुका सुबेज पयशे मेळटा, आनी बेश्ट घेवन अशें जाल्यार तुका कमी पयशे मेळटले. आतां हें म्हाका एक सांग, ती युट्यूब आनी न्यू यंत्रण आयल्या पळय ते, ते तियात्राक हॅल्प करता काय डॅमेज करता काय मिक्स कितें तुका कितें दिसता? जायते पार्ट हॅल्प करता, पूण जायते पार्ट तुका दुसऱ्याची इजोतूय काडटा. हय हय, मातशें तितून मातशें कितें रेस्ट्रिक्शन आसोंक जाय आसलें दिसता. कोणाचे 8 कांतरां म्हणटा जाल्यार तेजेर चापक मारून ती
मन उडोवपाक क्रिटिसिजम खूब जाता फुडले प्लॅन कितें फुडले बरोबर घेतलें युट्युबाचे चॅनल आसा म्हाजे सो म्हाजे सांता क्रूज एबाउट 40-50 कांतरां म्हाजी सुकूर द सांता क्रूज हय फ्रांसीस बाबा कडेन उलयतालो फ्रांसीस दत्तुवे ताणें एक एक तरी एटलिस्ट फूल तियात्र घातला रिपोर्टर म्हणून आनी म्हाका बरें दिसलें पूण देर इज अ प्रॉब्लम कित्याक शो लायव्ह आसतना घालूंक जायना तो शो मागीर कबर जाले लॉस नाजाल्यार लॉस वय पयशे पूण रेकॉर्डींग आनी आर्कायवींग करपाक एकदम म्हत्वाचें कित्याक एक दीस आमी सगळे वयतकूच कोणाक खबर आसचें ना फुडले वय दीस इज युअर फूल टायम जॉब ना हांव स्कुलान आसलो लॅबोरेटरी असिस्टंट 22 वर्सां हांव सेंट लॉरन्स हायस्कूल आसलो आनी 16 वर्सां हांव आवर लेडी ऑफ दी वार आय सी पूण तुका दिसता हे वर्सांनी तुका फूल टायम जॉब करूंक जाता ऑफ द तियात्र सद्याक हांव रिटायर जालो ना ना तूं न्हू सपोजींग आनी कोणाक करूंक जाय जाल्यार शक्य डिफिकल्ट मातशें डिफिकल्ट स्कुलान काम करता जाल्यार कशें जावपाचें ना कित्याक ते परवानगी आतां दिना तुका याद रावपाक हे हाडटा बंदी हाडटा इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू कॉम्प्रोमायज ओके ऑल द व्हेरी बेस्ट थँक्यू फॉर युअर टायम ऑल द व्हेरी बेस्ट कीप अप द गूड वर्क हांवें तुजो म्युजीक आयकला पणजे ते हे लॅट कितें ते लुसो फोन तेन्ना आसले पळय ते एकदम बरें लागलें म्हाका आनी एक म्हणोंक सोदतालो अनलायक इंग्लीश न्ही इंग्लीश आमचे चडशे म्युजीक कवर आसता आनी कोणाचे कवर करून म्युजीक करता सिंग करता कोंकणीन खूब ओरिजिनेलिटी आसा कित्याक कित्याक इंग्लिशान कित्याक घडोवंक जायना जाता पूण घडपी एक एक पाट दुसरो आसता म्हणपी दुसरो आसता हिंदीन तेच भशेन आसता म्हणपी एकलो बरोवपी कांतार एकलो म्हणपी दुसरो आनी कोंकणीन कोंकणीन आमीच काडटा आमीच म्हणटा म्युझिक तुम्हीच काडटा म्युझिक लिरिक्स लिरिक्स आनी म्युझिक सॉंग ट्यून कंपोज आमी तुम्हीच करता आतां हांवें म्हटलां तेका तर म्हजो ट्यून इट्स क्वायट ओरिजिनल ते रेपिटेशन आनी कांय दिसना कॉपींग चड दिसना तुका ऑल द व्हेरी बेस्ट थँक्यू फॉर युअर टायम सो मच ऑल द बेस्ट